दक्षिणास्य समारंभा शंकराचार्यमध्यमा अस्मदाचार्यपर्यन्ता स्मर्या गुरुपरंपरा श्रुतिस्मृतिपुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शङ्करल्लोकशङ्करं शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वन्दे भगवन्तौ पुनः पुनः ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। परिज्ञानाश्रम श्रीगुरुशङ्कर परिज्ञानाश्रम शङ्कर सद्गुरु केशव वामन कृष्ण पाण्डुरङ्ग आनन्द परिज्ञान गुरु सद्यो जात शंकर सद्गुरु गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ॐ सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। गणेश शारदा चैव सद्गुरु सज्जनस्तथा आराध्य दैवतं गुह्यं सर्वं मे रघुनंदन। गणेश शारदा सद्गुरु संत सज्जन कुळेश्वरू सर्व हि माझा रघुवीरू सद्गुरु रूपे मला वाटते अंतरी त्वा वसावे तुझा दास बोधासी त्वा बोधवावे अपत्या परी पाववी प्रेम ग्रासा महाराजया सद्गुरु रामदासा महाराजया सद्गुरु रामदासा ये सद्गुरु राया कीर्तने ये रे सद्गुरु राया। अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। आजी जास्ती वेळ काढनासना पहिले हक्का सूर करूया मनाचे श्लोक। आज 104 104th श्लोक असं ताज पैल सांगिले हरी कीर्तने प्रीतिरामी धरावी देहे बुद्धी निरूपणी विसरावी परद्रव्य आणिक कांता परावी यदर्थी मना सांडी जीवी करावी। जय जय रघुवीर समर्थ। आता तानी पहिले सांगितले हरी कीर्तन करतना म्हणजे संकीर्तन करतना देहे बुद्धी आम्ही कीर्तन करतना म्हणा संकीर्तन करतना नामस्मरण करतना देहे बुद्धी विसर का ना जाल्यार कल जाता म्हणले आत्तांच्या श्लोकांत सांगल्या नाल्यार कल जाता देहे बुद्धी विसर ना जाल्यार क्रिये वीण नाना परी बोली जेते पराचित्त दुश्चित ते लाजवीते मना कल्पना धीट सैराट धावे तया मानवा देव कैसे निपावे। जय जय रघुवीर समर्थ। आजकाल कल जाल्या कल्ले एक साधन करची म्हळ्यार साधना म्हळ्यार कल्ले म्हूण मस्त जाणांक अजिबात गोत असनाची तांकां दिसता कलकल आमी करतात न्ही। म्हाका एक फावट कोणकी विचारलें तूं देवाल कल करता म्हूण देवाल खातीर तूं देवाल कल करता म्हूण आतां हो प्रश्न म्हाका कळ्ळी। हांव तांकां उत्तर दिलें हांव देवाल कल्लें करना देवूच म्हजे खातीर सगळें करता असं। हांव फक्त तागेलें कृतज्ञ एक चेडूशें जावन हांव ताल्या पळयता बसतां आनी कसलें करना। जाल्यार साधना म्हळ्यार कल जाता मस्त जाणां मनांत आसता इतले माळ जपता तितले माळ जपता आनी आज वेळ हांव इतले माळ केल्ल्यो हांव तितले माळ केल्ल्यो हांव 25 माळ केल्यो 100 माळ केल्यो अशी सगळें
माळ केल्लो म्हळ्यार कहलें जप केलो जाल्यार तातूंत तुमगेले मनाचे कितलो सहभाग आशिल्लो तें पळोवंक तें मात्र नाजाल्यार कळ्ळें जाता की आमी मस्तक केल्लें म्हूण म्हणटा ती जाल्यार ताजो फायदो कलो जालेलो दिसना. चेडवांक म्हळें कसले प्रसंग आयल्यार अम्मा अशी कल करची गो म्हण नाम घे प्रॅक्टीस प्रॅक्टीस म्हणटा तूं कल्ल्या वेल्यान सांगता हांव नांव घेना म्हणून नाम घेना म्हूण कल्ल्या वेल्यान सांगता म्हळ्यार कल्ल्या वेल्यान सांगता म्हळ्यार तुगेल मन अजुनी प्रगल्भ जाय न्ही. तुका भोव चड दुख्ख जाता कसलें जालें की जाता दुख्ख कसले वायट प्रसंग आयल्यार एक एक मस्त मनाक त्रास जाता जाल्यार तो त्रासू म्हळ्यार पेन जाता जाल्यार सफरींग जायनाशी आमी चिक्के राखूंक शिकता तें कलमीत जाता साधनेमीत जाता आनी तें जायना जाल्यार आमी खंय की उणें पडटा ती तावळ स्वता जावन सोदून काडूंक आमी खंय कमी पडटा ती. तर समर्थ म्हणटा ती हें पळया क्रिये विण नाना परी बोली जेते हांव इतलें केलें तितलें केलें लोकांक दाखोवनचें केलें किंवां केल्लें आसतलें पण त्या वेळार मगल मन खंय आसतलें हे मन चहू दिशा फिरे तान तुकले राम असं नाम पोथी पड पड पंडित भया जाल्यार 1.5 अक्षर प्रेम का 2.5 अक्षर प्रेम का पडे सो पंडित होय गे तातूंत प्रेमची जर ना आमगेलें नाम घेवच्यान प्रेम येवका आनी प्रेम केन्ना येता आमी त्या परमेश्वराक आमगेले कुटुंबीय म्हूण समजता ती नाजाल्यार कळ्ळें जाता आमी फक्त देह भावांत आसता देह बुद्धी अजून आमगेले जर विचर न्ही तरी कळ्ळें जाता की सगळो दिवस आमी म्हळ्यार कले मगल चेडवांगेले विचार बसले की एक सम विचार येतात आतां कसले असो विचार येवचे हें मेंदूगल काम आसत तातूंत विचार येता ती वता ती येता ती वता ती ते कसले जाले की मन ते पुरे रेकॉर्ड करूंक मेंदूल्या पेटयता आमगेले ब्रेनाल्या पेटयता ब्रेन ते रेकॉर्ड करून दवरता रेकॉर्ड करचें आनी रिलीज करचें हें एकच काम ब्रेनाक आसा तेमी कसलेंय जालें की सतत ते ऑन जाता न्ही विचार येत आसता ती जशी मोड येतात न्ही आकाशांतून धवी मोड येता ती काळी येता ती येता ती वता ती येता ती वता जाल्यार आमी लक्ष दिवंक म्हणना पण एक एक विचार अशी येता ती की हगूर चोर वाटेन येता ती आनी आमगेलें मनच चोरून व्हरता ती म्हळ्यार कळ्ळें जाता की आमी त्या विचारांचेर विचार करता बसता ती आतां आमी रिक्षान वतना हाल्यागी खंयचें तें सिग्नल आयल्यागी आनी रिक्षा राबता थोडे मस्त जाणां भीक मागच्या येतात भीक मागच्या येतात लक्ष दिना तर की अशी अशी पांयाक हात लायतात अशें करून माझी माझी देजी आतां एकल्याक दिली की तांगेले पुरे पलटण येता तशी आमगेलें जाता एक विचारार लक्ष दिल्यार त्या विचारांत विचार येता ते जाल्ले आनी सगळेच विचार भीक मागच्या भितर येता ती म्हळ्यार सगळो वेळ आमगेलो आमी जप करची की विचारांचेर विचार करचे हां तेमी ती फक्त क्रिये विण नाना परी बोली जेते आमी क्रिया करतात म्हूण म्हणटा ती जाल्यार चित्त दुश्चित्त हां ते आमगेलें आमकां कळत आसता लाज दिसता जाल्यार कल करचें तर ही देहबुद्धी म्हळ्यार कहलें मगल चेडवांगल विचार मगल नातरांगल विचार मगल म्हानतार आवस बापूसुंगल विचार सगळे विचार येता ते तरी आमी हे देहबुद्धी घालोवच्या कली आयडिया आसवे म्हण कोणकी विचारलें आनी हे विचार घालोवच्याक एक बरी आयडिया आसा एक ताजे खातीर एक दृश्टांत म्हूण सांगता एक फावट गोरेगांव आमी त्या वेळार मालाड म्हळ्यार गोरेगांवाची राबताली तर ते गुरू सेवांत वचूलेली संस्कृत शिकूंक परत येता रिक्षा मेळना बस मेळना चमकून येवन पळयलें ही गर्दी ट्रॅफीक जॅम आनी फुटपाथार सुद्दां मोटरसायकल्स येतात आनी हांव मुखारी आनी म्हजे मागशी ते मोटरसायकल्स खंय एक्सिडेंट जायत म्हूण भंय दिसता न्ही तर शेवटी हांव केलें धैर्य केलें आनी उपराटी जावन राबली आनी हात अशी हें करून राबली चलो पिछे हटो म्हूण सांगलें वचा ती आतां कशी वचचें म्हणाल चोड आयलें ती कशी आयली तशीच वचा ती रिवर्स हांगा येवची ना तोसर हांव हांगार राबतली म्हूण सांगलें हांगार राबतली मगल आंगार थंय घालूनचे स्वय घालया ती हांव वचूं दिवची ना तुमकां गपचूप वचूलें दोगू हां चरफडता वचूले आसतलें पण वचूले तशी आमगेले विचारांक आमी चिक्के तटस्थ जावन कल म्हणचेस तुका कल जाय नॉट नाव गो अवे सांगचें
आणि शांत मनाने हे देवा म्हाका फक्त तूं जाय, म्हाका कसलें नाका न्ही. तेमी ती तूं तुकाच ती कॅपॅसिटी आसा मगल विचार घालोवची. तरी म्हाका प्रेमान म्हणल्यार एक फंत पळय आनी कसलें करता म्हूण ना म्हूण. ह्या हाज्यान जर आमी नाम घेवच्या बसले जाल्यार संबंद राखून आनी तशें केल्यार कळ्ळ जाता की आमी हांकां आमगेल चेडवं बाळ हांगेर विचार करतात न्ही, तर त्या आमगेल कुटुंबाचो श्री रामाकच कुटुंब प्रमुख म्हूण जर केल्ले आमी, हां, कुटुंब प्रमुखाक केन्नाय आमी विचार करची, ताका पांयपण सगळं काम करतात. रामाकच आमी जर कुटुंब प्रमुख केलें आनी आतां आमी ऑफिसांतल्यान आयल्यान मात्र एक म्हणटार आज जो पणजो बसला आमगेल वाट पळयताची यो मा आयली वे दणूल वे करून तावळे कशें आसा ज्या तूं कशें आसा तुका हें दिवं तुका तें दिवं अशी जर हें केलें न्ही, तरी म्हाका तें पुजा बिजा म्हाका खरेंच कळना, खरोखर कळना. जाल्यार हांव एक नमुन्याचें मानस पूजा करतां. कशी गो तसो मानस पूजा ऋषी मुनीची नसे मला हो ज्ञात प्रभुवरा अर्भक मी नवजात प्रभुवरा अर्भक मी नवजात. हांव भितर बिजी असं समजा हांतू खंय किचनांत तरी आनी त्या वेळार बेल्ल करून मगल आवस आयली मेळूक, आवस बापूस आयली आनी बागलांतू राबल्या ती भितर येना ती. तावळ हांव कल करतां पयलीं गॅस न्हिवयता आनी भितर येवन कल म्हणटा उभे उभयता कधीचे तुम्ही असेच रपटलात या हो आधियात बसा मंचकी पायचे पिते प्रेमाश्रूने धुन काढिते अंगांगाला तेल चोळीते न्हाऊ माखू घालून आजी जेवविते मऊभात रहा हो इथेच आरामात. मंडळी आजी आषाढ एकादशीच आम्ही विठ्ठलागल अशी सेवा करता. उपवास म्हण हे उपविशती इति उपवास. नुसतें हें खाल्लें वऱ्याचे पेज जेवली आनी कल केलें एकादशी दुप्पट खाशी केलें आनी नाम जर घेयनी तागल उगडास करनी ताका पाय्या अशी मिठी घालनी ताका जर आलिंगन दिनी तागल दोळ्यान नजर मेळोवन पळयनी तरी कसं नमने एकादशी. कर्मेंद्रिय 5 ज्ञानेंद्रिय 5 कर्मेंद्रिय आनी एक आमगेल मन हें 11 घेवन नतमस्तक जावन आमी तांगेल चरणांत लोटांगण घाल्यार मात्र ती एकादशी साजरी जाता. तें हें सांगता ती. तरी अशी जे कशाने करू तुमची सेवा सकल ही आले आहे तुझेची देवा प्रेमामृत तव खास जपियले भरतीये बघत्यास रे हे मावे नारदयात पुष्पे वाही सुगंधित मी शुभ्र लाल अन पारिजात की सरते सेखी शीश कमल हे वाहिले चरणात सेवा घ्या हो ही पदरा. म्हाका कसलें नाका न्ही मगल सेवा घे देवा तूं हांगा राब. लेक जावई आग्रह करीती राहा की आरामात सेवा घ्या हो ही पदरात. हांव तुमगेल अर्भक म्हाका धूर करूं नाका. कितली खुशी तुमी आयल्यार ती सगळे बाजू काम बाजू सार हांव तुगेल सेवाच करता म्हूण सांगून हें जें करता तेमी सेवा न्ही ती क्रिया ती खरी क्रिया. ते क्रिया घडन आसतना नुस्तें जर उरलेलें नुस्तें रामनाम घेतलें नुस्तें माळ जपल्यो आनी चित्त दुश्चित असल्यार तें आमकांची लाजीरवाणी जाता. दुसरी कोणाकय फसूंक शकता ती पण स्वता मना फसूंक शकना. तें फक्त इफेक्ट पळोवंक आमकां फ्रेश दिसली की ना आमकां भोव बरें दिसली की ना. एक फंतां जप करून उठयना पण इतलो आनंद जाता तुमी सांगता तें खंयची पिक्चरांत आसा आनंद मनी माईना आनंद मनी माईना कस ग सावरू घे गगन भरारी उडू पाखरू पाखरू आनंद मनी माईना.
श्री रामचंद्र महाराज की जय. खरेंच ही आवसू जर आमगेल्या मनांत अशी आयली, एक नमण्या आनंदशी भोन भोन येता, ताका उवार आयिल्ल्यार जाता आनी दोळ्यांतल्यान अश्रू व्हांवता ती. हें जेन्ना जाल्लें, वी गेट कनेक्टेड. एकादशी म्हळ्यार 11 हे इन्ग्रेडियंट्स मेळून आमी देवाल्या कनेक्ट जावंका, ते आज आमी जावया. हां, रात्री थंय वेळ जागरण करुया आनी तें जावया. तरी असले हांतू आजी तांणी सांगल्या, मना कल्पना धीट सैराट धावे. कल्पनेचेर कल्पना करतच आमी आत्ता होत भुंयवर गेय गेय आभाळात. तशी तें मन धांवता, ताका पक्कोण हाड. आमी देवाल्या सेवेंतू राबोया आनी देवालीच प्रार्थना करुया की म्हाका तूं देवा म्हाका म्हगेल मनाक चिकेची कंट्रोल करूंक म्हाका शिकय. हांव कंट्रोल करतस, पण तुवें चिके वेसण घालच्या शिकय. तूं सारथी जा म्हळ्यार मात्र हें शक्य आनी मना कल्पना धीट सैराट धावे. समर सांगता ती, तया मानवा देव कैसे निपावे. तूं कितले माळ करी, जर तूं इफ यू आर नॉट कनेक्टेड विथ गॉड, तुका ताजी कसलें फळ मेळना. हें हाजी फलश्रुती आनी ती तांणी सांगल्या, खंयचेय हांतू साधन म्हूण करतात न्ही, यू गेट फुल्ली कनेक्टेड. जय जय रघुवीर समर्थ. आता मी दासबोधाल्या वळया. गेलपंता मंडळी गोतस खंयचे घेतिलें, बद्ध लक्षण घेतिलें, बरोबर. तरी आज ही मुमुक्षू लक्षण बद्ध लक्षण म्हळ्यार कल्लें. बद्ध हो चॅप्टर आमी मस्तपण डिस्कस केला. कित्याक म्हळ्यार बद्ध हे आमगेले पयले तुमकां तसं जग हांतू त्यात वाचूकच घेता सरळ. तांणी कल सांगिल्लें की चत्वार ते कोण कोण, सृष्टी जे का चराचर, जीव दाटले अपार, परी ते अवघे चत्वार बोली जेती. ह्या पृथ्वी तलाचेर जितले म्हण मनुष्य जितले म्हण पॉप्युलेशन मनुष्य पॉप्युलेशन, तांगे लक्षण पळयल्यार ते फक्त 4 कॅटेगरींतू सेग्रिगेट करूं जातात. ते कल्ले बद्ध, मुमुक्षू, साधक आनी चौथ सिद्ध. चत्वार ते कोण कोण, बद्ध, मुमुक्षू, साधक जाण, चौथा सिद्ध. या चौघां विरहित काही, सचराचरी पाचवा नाही. असो तांणी सांगल्या, हे बद्ध जो तो आपणागल कल्पनेनेच बांधून घेतल्यान ताणें. तांचा न कळे शास्त्रार्थ बोली रावता का, न कळे निजस्वार्थ आपुला, न कळे संकल्पे बांधला या नाव बंद. ताका कळना की हांव बद्ध ही मगलीच कल्पना कोणें म्हाका बांधनी, हांव फ्रीच जाल्यार म्हाका कोणकी बांधून घाल्या म्हळें हाजेरी. स्वप्नान जशी स्वप्न पळयतात न्ही आमी, निद्देंत स्वप्न पळयतात ती तशी जागृतींतलें हें स्वप्न जागृतींतलें स्वप्न म्हळ्यार कल्लें अवस्था कितली आसता ती आमगेल्यो. एक तर आमी न्हिदलेले आसता ती, ना जाल्यार स्वप्न पळयत आसता ती, ना जाल्यार जागृत असतात अशें आमकां दिसता. जाल्यार जागृतीन जें जें घडटा न्ही, तें पुराय आमीच केलेले आमगेले विचाराची फ्रुटिफाय जाता आसतात. नेगेटीव थिंक केल्यार देव तथास्तू म्हणटा, पॉझिटीव थिंक केल्यार देव तथास्तू म्हणटा. काउंट युअर ब्लेसिंग्स केल्यार आमकां एक नमन्या कृतज्ञता येता. वी गेट कनेक्टेड. हे सगळे गुण आनी अवगुण हे सगळे वच्चे आनी हांव ताजे परे तें म्हळ्यार म्हगेल आत्मा. त्या आत्मज्ञानाच्या तूं तांणी सांगल्या हे सगळ्याचे परे आनी जाल तरके तांणी सांगल्यां कलें मुख्य म्हळ्यार बद्ध 80% लोक बद्ध असतात. ते कशी आला प्राणी जन्मासी आला, झाला वाढला थोर झाला, केला व्यापही सर्व केला, गेला बापुडा व्यर्थ गेला. तरी आता हान तुकल जाता की इतले सगळे म्हळ्यार सगळे अति जे असता न्ही, रिपू सगळे असता ती प्रती एकल्याक असता ती. आनी हांव सांगू म्हळ्यार समर्थच सांगता ती की चेरडू जन्म येना फुडें एकदम चमकून चाका गुड्ड चडच्या लागना, एकदम वचून शिखरार पावना. ताका पयली उमती पडका लागता, कड्डेर हगूर हात पाय हालोवन खेळका लागता, उमती पडका लागता, कडे हगूर पोट्टान सरक्का लागता, कड्डेर हगूर तो दिमकुल्यांक वच्चा लागता, कडे हगूर धोन उबरता, धोन चमकता,
कड्डेर हात सोन चमकूनच्या शिकता दुडू दुडू मस्त पण पडता हां जाल सारके तो प्रयत्न करता प्रयत्न सोडना आणि ताका व्हड मनीस ताका ध्येय केल्लें आसता आपणे आत्मनिर्भर जावंक म्हणून तशी हो जो प्रत्येक जीव जन्मा येतले पयलेच प्रारब्ध घेवन येता त्या प्रमाणे तागेले बॅलन्स खंय थंय तागेले प्रोग्रेस जाल्ल्या मनाच्या अवस्थेचे थंय तावन ताका दुसरे म्हळ्यार मुखार थंय तावन चर्चा जाता एके कडेन बद्दाच मुमुक्षू जालेलो आसता पण साधक जावचे पयले ताका देह पडता तागेलो तावळी तो मुमुक्षू म्हूण जन्मा येता उपजल चेरडाक म्हळ्यार चिक्के व्हड जावन भितरी हे कल चल्ल्या कल्ले म्हाका समकले ज्ञान जाय म्हणून ताका कल्ल सोत्त म्हूण कळना तो पण तो कल्ती सोत्त आसता सगळ्याकय विचारता म्हाका कोण जाय म्हाका कोण जाय म्हाका हें अशी कल्या जाता हें तशी कल्या जाता अशी तागेलो मस्त चवकशो तो मुमुक्षू तरी थोडे बद्ध जावन जन्मा येता ती म्हळ्यार कल्लें ते मरतना तशी प्रपंचीक म्हणूच मरता ती आनी प्रपंचीक म्हणून परत जन्म घेता ती रजोगुणांत त्याज्य गुण तांगेल्यान भरपूर भरलेलो आसता तरी ते खंयचे तरी काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर काम म्हळ्यार वाट्टेल तितली कामभावना आनी भयंकर इच्छा कोणागेलो बलात्कार कर सुद्दां तयारी अशी तो कोण आसता बद्ध मनुष्य संताप खूब पाहिजे की संतापान तुझ वच्चे ताजेचे आनी कौतुक लोभ म्हळ्यार इतलो सगळ्याचो हव्यास हें जाय नाल्यार बरगून घेवचें तसले नमन्याचें मोह म्हळ्यार कहलें एक कोणकी फुल्ल काडूक आयिल्ली झाडां वेली पुराय फुल्ल काडवेली हांव तिका म्हळें पुराय फुल्ल काड ना गो बाळा सगळे फुल्ल काडल्या त्या झाडाक तागेले चेडवो न्हय त्या झाडाची एक दोन फुल्ल पुणी गोमटायेक दवरी आमगेले सगळे चेडवो जर खंय पुणी आमी घेतले निछावर केल्यार आमचल्या कल्वर आमकां वायट दिसना न्हय तशी झाडांक सुद्दां मन आसता जाल्यार ना बद्ध मळकी तांकां आसक्ती ह्यो भोग म्हणटी कड्डेर ते केंसान माळतली कडेर तो गुपाडयतली खंय पुणी फुकट घालेल तरी हरकत ना आनी तशी मद आनी मत्सर मद म्हळ्यार कळ्ळें गर्व गर्व जाल की नुस्तें दुसऱ्याक तुच्छ लेखचें तसलो म्हळ्यार गर्व आनी मत्सर म्हळ्यार कळ्ळें जस्ट ईर्षा हें करचें एनवी मत्सर म्हळ्यार कल म्हणटा ती की भयंकर ताका हे ईर्ष म्हणटात न्ही तशी कोणाले बर जालें पळोवनशें जायना तसले नमन्याचें असले हे सगळे वायट गुणांतले मॅक्झिमम वायटता जी आसता न्ही कटुता ती ह्या बद्धागे लक्षणांत दिसून येता आनी शेकडो 80 लोक तशे आसता ती जाल्यार मुख्य लक्षण कळ्ळें की तो संकल्पान बांदिलो तो बद्ध हांव बद्ध से संकल्पान बांदिलो ताका आत्मज्ञान जाय न्ही जयासी नाही आत्मज्ञान हे मुख्य बद्धाचे लक्षण आणि तान तुताल कले बहुकाम बहुक्रोध बहुगर्व बहुमद सगळे बहु अहंकार बहु कुकर्माचा साठा हे सगळे कर ना पडे तरी तेमीत कळ जाता देहे बुद्धीची घातली बेडी या नाव बद्ध ताका सत्संगाची नाही गोडी संत निंदेची आवडी हाती द्रव्याची जपमाळ कांता ध्यान सर्व काळ सत्संगाचा दुष्काळ या नाव बद्ध श्रीराम काया वाचा आणि मन चित्त वित्त जीव प्राण द्रव्य दारेचे करी भजन या नाव बद्ध म्हणजे एकूण कले तो घटिका पळ निमिष भरी दुश्चित जायना हंतू एक लक्ष देऊन करत कले सर्व काळ ध्यान करी द्रव्यदारा प्रपंचाचे त्यामिती जाल्यार ऐसे बद्धाचे लक्षण मुमुक्षपणी पालटे जाण ऐकतेही ओळखणं पुढील समासे आता मी मुखाल समास घेऊया तो म्हळ्यार समास 8 दशक 5 त्यामुळे हे त्याज्य रीप वसत न्ही ते तागल मुखार येवन नांदच्या लागता ती इतले दिवस कल जालेले कोणे तागल चुक्क दाखयले री ताका पाया म्हणान तुडयताल तो म्हळ्यार तितलें निष्ठूर तितलें गर्व ताका दुसऱ्यांक तुच्छ लेखचें अशें आशिल्लें आत्ता तशें न्ही कल्ले मीत हो फरक जाता तरी प्रत्येकाक न्ही रॉक बॉटम म्हण आसता इट इज लायक अ बिजनेस सायकल वता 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 तो कोणा जिवनान केन्ना टर्निंग पॉयंट येता हें तांकां नशिबाच प्रश्न आसता तो टर्निंग पॉयंट बेगी आयल्यार बरें कळ्ळें ना सतत पयशा मागचे लागचे जाल्यार टर्निंग पॉयंट कशें येता कसली तरी एक दुख्खद घटना अशी जाता किंवा कसले केल्ल्यारी ऑन द होल ताका खंयच्यान तूय यश मेळना
यश मेळना. आणि यश मेळना मात्र न्ही, समाधान म्हणून ना, अस्वस्थता जिवाक, रात्रीची न्हीद पडना, मात ते भणभणटा, मात ते दुखता, कसलं करता म्हूण कळना. ताका अशी कल्ल्याक जाता. म्हणटना एक बरो मनुष्य किंवा खंय तरी चुकून तागेले कले सत्संग कान्नार पडटा कोणाल निमित्ताने. पळया टर्निंग पॉयंट कशी येता. ते तुलसीदासा टर्निंग पॉयंट म्हळ्यार तागेले बायलाची तागेले टर्निंग पॉयंट जाली. ती म्हणा तूं इतलो कश्ट काण आपणाले आयलो, ते तूं जर रामागेलें नांव घेतलें, अरे राम मेळटा आशिल्लो मरे तुका. कसल्या इतले ते एक मड वताले पुरान, तूं काळखान दिसनी ताका ताजेर न्हिदोवन तो लॉग ऑफ वूड म्हूण ताजेर बैसून तो ताणें न्हंय क्रॉस केली. आनी एक सर्पाक धरून तो वयर चडलो खिडकींतून. एक सर्प आशिल्लो आनी बायल एक म्हळ्यार चाट घालती. ती म्हळ्यार अयो देवा, इतलो गोमटो तुका मनुश्य देह मेळ्ळा. म्हळ्यार म्हाका विचारलें री, ते तुलसीदासाल गुरू ती तागेली बायल खरें म्हळ्यार. श्रीराम नंतर जालो, पण अशी गुरू दाखोवच्याक एक गुरू लागता, एक संत लागता, जो गुरुल्याग आमकां घेवन वता. तो आतां मुमुक्षू जायना पडकल जाता. आतां वाच्या मुमुक्षू लक्षण. समास 8 दशक 5. श्रीराम संसार मदाचे निगुणे, नाना हीने कुलक्षणे, जयाचे मुखावलोकने दोषची लागे. ऐसा प्राणी जो का बद्ध, संसारी वर्तता अबद्ध. अबद्ध म्हळ्यार कलें इनडिसिप्लिन. डिसिप्लिन ना. संसारी वर्तता अबद्ध. तयास प्राप्त जाला खेद काळांतरी. ताका वायट दिसलें, आपणागल कृतीचेंच ताका वायट दिसलें, कल्मिती दिसलें. संसार दुःखे दुखावला, त्रिविध तापे पोळला, निरूपणे प्रस्तावला अंतर्यामी. भितर थांवन ताका वायट दिसलें, ते कल्मीत दिसलें. तरी सगळे नमुन्याचे तापान तो भाजून आयलें तागेलें मन. म्हळ्यार कोणें चिके वय जायताले, कोणें ताका विचारना. ती तागेलें आतां लॉकडावन म्हळें, तागेली नोकरी गेली आनी इतले रुबाब पयशांत दाखयतालो, सगळे पयसो गेलो, हें जालें. ताका कसलें ना पाप. आनी पयसो ना म्हळ्यार की ताका ढुंकून चूड सुद्दां हुंग येना. ती असली नमुन्या परिस्थिती जाली. घरचे लोक अगदी तागेली नाचक्की करता. ती तूं अशी बसला, तुका कले काम ना, हें ना, अशी नमुन्याचें. म्हळ्यार ज्या मनशांक तान्न डावन केलें की ती सगळी मेळून तागेल्या आंगार धांवन येता. ती म्हणना पड ताका दिसलें, अरे हांव इतलें ह्या लोकां खातीर केल्लें आनी जे म्हगेलें काम गेल्लें, दॅट वॉज हीज टर्निंग पॉयंट. काम गेल्लें आनी इतलें म्हाका आयकून घेवंक लागता. अयो देवा, कसलें केल्लें हांवें. कल्ल्याक इतलो संवसार म्हूण केलो, कल्ल्या जीव सोडलो हांचे खातीर. संसार दुःखे दुखावला, त्रिविध तापे पोळला. पोळला म्हळ्यार लासून वचें. निरूपणे प्रस्तावला अंतर्यामी. तावळी ताणें देवाला अगदी प्रार्थना केली. देवा, तूं यो म्हूण न्ही, म्हाका कोणें पयलें मार्गदर्शन जाय. देवा, खंय आसा तूं. देव आनी हांव झुगुळ्ळें. ती एक जात्रेन तूं एक चेडूं झुगुळ्ळेलें, कळ्ळें न्हय. तर त्या चेडूं रडता रडता, अम्मा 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 अम्मा, तूं खंय आसा म्हूण. कोण की पाप दिसून ताका पोलीस स्टेशनार बसयलें त्या चल्ल्याक. 3 वर्सां चेडूं. ताका धड एड्रेस सांगू कळना. तागेलें अम्मागेलें नांव, ताका अम्मा म्हळेलें नांव गोतू, ताका बाकी नांव गोतना. सगळे जाण बाकी तुगेले अम्माक सांग अशी म्हणटालीं. तिगेलें नांव घेवन कोणें आपयनाशिल्लें. तर तो म्हगेलो अम्मा म्हूण. तर थंयच्यान दिसतालें कशी आसा मा तुगेलो अम्मा म्हूण. ताल्या एक सुद्दां फोटो ना, ताका एड्रेस सांगू कळना, ही गर्दी. तावळ ताका जालें, माय मदर इज द मोस्ट ब्युटिफूल वुमन इन द वर्ल्ड, अम्मा म्हूण रडलो. तर त्या पोलिसा वायट दिसून त्या इन्स्पेक्टरान सगळ्यांक पेटय जत्रेन तूं कोण गोमट्यो बायलो दिसतात न्ही, त्यो सोदून हाडा. ती त्यो आयल्यो, एकल्यो बायलो आयल्यो पाप. पळयल्यार कल्ल्याक म्हूण सांग न्ही, तांकां आपोवन हाडलें. तावळे ही चेडूं सांगता, ना ही म्हगेलो अम्मा न्हय, ही म्हगेलो अम्मा न्हय, माय मदर इज द मोस्ट ब्युटिफूल वुमन इन द वर्ल्ड म्हणून रडता पाप, अम्मा अम्मा करून. कड्डेरी एक पोलिसाक ती आयडिया आयली. तागेले मुखार माईक दवरलें आनी सांगलें, आतां हांव तुगेलो अम्माक आपय मा, म्हळ्यार तुगेलो आवाज आयकून ती अम्मा येतली तुका सोदून. हें जाल्यार लागू पडलें. आनी तो एक तरी होड्डान रडता. तातूंय माईक मुखारी, म्हळ्यार कशी आवाज आयलो आसतलो, अम्मा खंय आसा तूं,
म्हाका सोड खंय वचूली यो न्ही हांव रडता असं तुका आयकना वे अम्मा यो गो बेगी यो हांव कल कोर हांगा एकलो म्हाका भंय दिसता हांगा सगळे पोलीस माम आसा ती म्हाका भंय दिसता यो बेगी म्हणून रडलो ते इतले होड्डान रडलो न्ही तो आम्मा भाव ते आम्मा भाव जावन भितर 5-10 मिनिट भितर एक काटकुळीशी मनुशी पाप गरीब धांव धांव धाप्पेत आयली अयो मगल चेरडू म्हणून पोट्टोळ घेतले तशी त्या देवा लागे मी करूण भाक्क देवा अम्मा अम्मा यो गो तुका येना म्हाका हांव झुगुळ्ळां तुगल्या थांग मगल मस्त चुकल्या जाल्यार म्हाका कोण शिस्त लायतले हां ते गुरू लाग म्हाका शिकूपणी घाली म्हाका कोणे तरी गुरू मेळोवन दी हांव ते चकव म्हणटा ते गार्डनांत न्ही वचूल्यार ताका गोल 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 फिरतात व्हडलें गार्डन आसता आनी समज लक्ष दिना जाल्यार तुमकां भायर येवच्याक जायना हांगा एक तशी वसाहत आसा धारावी म्हणली थंय भितर वचूल्यार तांगेल कृपे शिवाय तुमकां भायर येवच्या जायना रस्तो मेळना म्हळ्यार बँकांत आशिल्ले आनी तांकां लोन दिताले तांणी भर न्ही जाल्यार जर थंय वचूल न्ही ते सीट वयत की तुमकां भायर पडूं जायना म्हूण तशी नमुन्याचे आसताले तशी आमगेले संवसारांत हो पुरे चकवा म्हळ्यार भूल भुलैया म्हणटात न्ही तशी गार्डन ते तावळी त्या आम्मागेले कनेक्शन धरून एक हाताक दोरी बांदका जशी सावित्रीन बांदील सत्यवानाल प्राणा खातीर आनी ती वडाक बांदून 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 ती फिरली हय की न्ही तशी ती दोरी आमी कसले तरी कनेक्शन देवाल्या दवरल्यार आमी ह्या भूल भुलैयान फसना आनी जरी फसली तरी आम्मा म्हूण रडल्यार सदा सर्वदा देव सन्निध आहे कृपाळूपणे अल्पधारिष्ट पाहे तो एकताच देव येना पण आमी कल जाय देवा म्हाका गुरू जाय देवा म्हाका ज्ञान जाय तावळ देव कल सांगता वतस वे हां तूं म्हाका पळयलें आतां नामदेवाक कल केलें नामदेव इतलो देवा लागीं उलयतालो देव तागेलो हातचे खातालो सगूण साकार जावन येतालो गप्प मारतालो मोग करून घेतालो तागेलो पांयार बसकारून जाल्यार ती मुक्ताई म्हूण आशिल्ली न्ही ज्ञानदेव आनी निवृत्ती ज्ञानदेव सोपान मुक्ताबाई ती सगळ्यांगेर आवस आशिल्ली आनी भयंकर हेडमास्टरणी आशिल्ली ती सान आशिल्ली चिमुरडी 14 वर्साची जाल्यार मस्त हेडमास्टरणी आशिल्ली ती जोर गाजयताली तर तिने ते 1400 वर्साचे हाक ठिकाणा लायलो कोणाक चांगदेवाक कोरा रे कोरा म्हूण सांगून तशी हो नामदेव ताणें तांगेल घार थंय गोरोबा काकांगेल घार एक वचून सगळे जाण संतांगेल पांय पडले पण हो पांय पड न्ही कोणाकय तावळी तिने हगू ते गोरोबा सांगलें तो मडकी करचें काम तागलें कुंभारा सारखा गुरू नाही रे जगात गोरोबा काक म्हळ्यार मानतार तांगेल सिनियर मोस्ट ताणें सांगलें तें खापर म्हूण आसता म्हळ्यार मडक्या कुडको फुट्टिलो ते घेवन तूं ताज्यान कसल्यान तुमी परीक्षा करता ती कच्चे मडकी की पक्के म्हणून तर त्या खापरान अशी मारना पडे सम आवाज आमकां जशी नारलाक आमी टिचकी मारता पडे आमकां कळटा खंयचो नारळ बरो खंयचो कुसको म्हणून तशी तें मात्तें चम आसकिना हें मात्तें म्हळ्यार मडकेशें तें पक्व जाल्लें की ना हें कळका मन पक्व जाल्लें की ना कळका हें गोरोबाक ताजी परीक्षा जातली म्हूण तिणें सांग गोरोबा काका तुमी परीक्षा घ्या हे घ्या खापर म्हणून आनी तो सगळ्यांक मात्तें टण टण वाजयतालो कोण्णे हल्लं न्ही ती कसलेय करनी हें हल्ल्या आयलं मात्र हां पयलीं धरून हो सावध जालो डॉक्टर इंजेक्शन दिवचे आयले की चेडूं भित्त न्ही तशी तसो एक नमने भिलेलवार जालो आनी ताणें मारलें मात्र टण्ण कन्न इतलें काही दुःख कशी मारणी आसतलें की समजाचें की दुःख तरी आसतलें गोवजी मान हो उठायलो कल्ल म्हूण लेखलें तुमगेल घार म्हाका आपयलें हांव तें मगल अशी अपमान करूंक वे म्हाका कल खावच्या पिवच्या ददात वे देव मगल रक्षण करतस हांव आत्तां वचून देवाल्या तुगेल कंप्लेंट करता म्हणालो आनी वचूलो खंय ते हाल्यागी कोण विठोबाल्या वचूलो आनी ताणें रडता कल्ल्या रडता देवा तूं कल्ल्या रडता तागेले माथ्यार थंय हात फिरयलो अशें केलें सांग न्ही म्हाका कल जालें न्हय ती एक दिशी चल्ली आनी तो गोरोबा एक म्हानतारो आनी एक चेडूं सगळे जाण मेळ मगल अपमान केल्लो तांणी हां
तांणी सांग हें मडकी कच्चेस म्हणून. देवा तुका गोतस हांव कित पक्कस म्हणून. तांणी म्हाका कच्चे म्हळें, हो तुगल अपमान जालो. तावळी देव हासता. देव सांगता ना ना तांणी म्हणलें बरोबर आसा, बरोबर आसा बाळा. हां, तूं मगलें रूप मगल सगूण रूप पळयलें, हां, मगल सगूण गूण पळय सगळे जाल्यार रे देवा. ऐक ना वे, ऐकत न्ही, ऐकत वे. आनी तुगल भोळो बालभाव पळोवन म्हाकाय तुगल प्रेमाची भर तेल रे. तेमितीची हांव सहसा कोणा मुखार प्रगट जायना तो तुगल मुखार सगूण साकार जालो. तुवें हाडलेलें निवेद दिवं खावच्या लागलो जाल्यार तें तुका जालेलें खरें ज्ञान न्हय मा. हांव फक्त ह्या विठ्ठल मुर्तीन तुजें ना चेरडा. हांव सबंद चराचरांतू अगदी किडी मुई धोर पशु पक्षी मनशां तशी ह्या सगळे सृश्टींत भरला. तांगेले तेज चेतन जावन भरला. हांवच काम करता तांगेलें. तुज्यांतूय हांवच आत्मरुपान वास करता. जाल्यार हें तुगल रूप मगल रूप तुका दिसका जाल्यार, कळका जाल्यार, अनुभवाक येवंका जाल्यार एक दिव्य नजर लागता. ती म्हाका पळोवनची नजर फक्त आत्मज्ञानी संत आनी गुरूची दिवच्या शकतात तुका. ती नजर तुका अजुनी मेळ्ळी म्हणूच तूं कच्चें मडकें. जाल्यार तूं अशें कर मा, गुरूंगल कास धरी आनी ही नजर तांचल्या थंय नम्र जावन तांगेले सेवा करून मेळय. प्रती एकल्याक गुरू लागीं वचून हें आत्मज्ञान कोण घेवंका लागता. प्रत्यक्ष म्हाका थाई मगल कृष्ण राम ह्या अवतारान तूं मानव जन्म घेतील मिती. परमपूज्य वशिष्ठ मुनी रामागल अवतारांतू आनी गुरू सांदीपनी कृष्णाल अवतारांतू हांच लागीं वचूनूच स्वता तुलेंच आत्मज्ञान कश्ट काण मेळोवंका लागिल्लें. मस्त मुमुक्षूंक गुरूंगल शोध घेतची दर दर भटकका लागता. जाल्यार तूं मगल परम भक्त न्ही आशिल्ली मिती. तुगल गुरू कोण हें हांव तुका सांगता. ताबडतोब थंय वच आनी ताका शरण वचून तागल मार्गदर्शना प्रमाण वागून आत्मज्ञान कोरून घे बाळा आनी परिपक्व जावन यो. तुगल हातान मस्त काम जावचें मगल आशिर्वाद आसा तुका. विठोबान नामदेवाक औंढ्या नागनाथ म्हणून ईश्वरागेल एक देवळ आसा. थंय विसोबा खेचर नांवाचो एक संत राबता. तो तुगल गुरू म्हूण सांगलें. नामदेव तक्षण भायर सरलो. तान भूक विसरून गुरूंगेल ओढीने तो मोक्षाची इच्छा जालेलो नामदेव सरसर चमकून सांज म्हणसरी औंड्या नागनाथाल देवळाला येवन पावलो. देवळा भितर वचूलो. काळो कंदकारू कोण्णी नाशिल्लो थंय. गाभाऱ्यान निलकलो. मंद पंटीच प्रकाशांतून ताका दिसलें की एक म्हातारो तो मेट्टार मात्ते दवरल्या आनी शिवा पिंडीचेर पांय दवरून आरामान न्हिदलेलो. हागल मात्ती उसळ्ळ. आपण कल खातीर आयिल्लो हेंच विसरलो तो आनी त्या म्हाताऱ्याक हाल्लोवन जागयलो ताणें आनी म्हणालो, ए म्हाताऱ्या, इतलो व्हड जाला तुका इतलेंय कळना की देवा गलांगार पांय दवरून खुशाल न्हिदला तूं. पयलीं पांय काडून तोग दवर पळया. म्हाताऱ्याक कळ्ळें. ताका विठोबागल वायरलेस वचूलेली की मगल प्रिय चेरडाक पेटयतस तुगल स्वाधीन केल्ल्या ताका ज्ञान दी म्हणून. हेंच तें लाडायलेलें चेडूं विठ्ठलागलें. ताणें आतां नाटक करूं सुरू केलो. म्हणालो, अरे देवाल्या मात्याक मगल पांय लागले बे. कळ न्ही रे चेरडा, काळखान तूं. आतां ताकदय ना पांय तोग दवरची सुद्दें. अशी कर न्ही, तूंच मगल पांय उबार न्हू. खंय देव ना न्ही थंय दवर रे मा, कोप्पू नाका. हो नामदेव. ताणें तागल पांय दोनी हातान उबारले आनी तोग जमिनीर दवरले धाडावच्याक म्हणून. कसलें आश्चर्य. पांया मुळाक एक पिंडी प्रगट जाली. म्हाताऱ्यागेले पांय धरून ताका गरगर फिरायलें. खंय पांय जमिनीक टेकले की थंय देवाल पिंडी. अयो देवा, विठ्ठला, मगल सद्गुरू म्हणून तूंच आयिल्लो. ते पांय ताणें आपणागेल्याच माथ्यार दवरून घेतले. तत्क्षणी नामदेवागल कच्चे माथ्यांतूं आत्मानंदाची पिंडी प्रगट जाली आनी ताका आत्मज्ञान जालें. अशी ही नामदेवाल काणी.
या मुमुक्षू लक्षण सांगतना सांगचे तात्पर्य कल्ले तरी मुमुक्षुक आपणाल दोष घालोनच्याक आत्मज्ञानी गुरु गेलीच कास धरका लागता हें कळच्याक हें सगळं सांगिल्लें. हां, आत्तां मी दासबोधांत मुमुक्षू बद्दल कल्ले समर्थांनी सांगल्या तें अभ्यास करया, स्वाध्याय करया ताजो. तर ते मुमुक्षू लक्षणा बद्दल हांव सांगता आशिल्ली की प्रत्येकल्यागेल्या आयुश्यांत टर्निंग पॉयंट म्हूण येता आनी ताजे नंतर तें मुमुक्षत्व येता. मुमुक्षू आयल की जे ताका पयलें तागेल रिपू जे आसा ताजे बद्दल कोणें ब्र काडलें तर की ताका भयंकर कोप येतालो की त्याची सगळे अवगुण तागेले ताकाच कळचे लागता ते ताकाच कळचे लागतात. इत्या म्हळ्यार संसार दुःख पयलीं दोन वाचता हांव मुमुक्षू लक्षण. श्रीराम दशक 5 समास 8. श्रीराम संसार मदाचेनी गुणे नानाहीने कुलक्षणे जयाचेनी मुखावलोकने दोषची लागे. ऐकत नव्हे सगळ्यांक. ऐसा प्राणी जो का बद्ध संसारी वर्तता अबद्ध तयास प्राप्त जाला खेद काळांतरी ताका खेद दिसलो की आपण इतलो कशी इनडिसिप्लीन वागतालो म्हणून. हां, इत्याक ताका तशें जालें की संसार दुःखे दुखावला त्रिविधता पे पोळला निरूपणे प्रस्तावला अंतर्यामी. त्रिविध तापान तो पडलो म्हळ्यार लासून वचून तागेलें मन तावळी ताका कल्ल करका म्हूण कळना. तुमगो तसो ते हाजे बर्निंगाचे वॉर्ड्स आसता ती हॉस्पिटलांत थंय 30% बर्न 40% बर्न अशें आसता. ते मस्त जर बर्न जालेले असल्यार थंय तांकां एडमीट करतात न्ही, तांगेले कपडे थंय चिकटून बशिल्ले आसतात आंगाक. ताण काडटना तांगे स्किन भायर येता. तर तसले हाका आनी ते अशी डोम शेकून तांकां न्हिदयता ती उगडेची मुलाम बिलाम लावन. तशी ते गुरूंनी ताका ताब्यांत घेतलो समजा. म्हळ्यार गुरू जाय म्हूण रडता तो किळसून आम्मा आम्मा यो खंय वचून तूं म्हूण. आनी देव आनी गुरू एकूच. आनी गुरू तावळी वायट दिसून खंय ताणपुणी ताका सोदून ते जात्रेन थरयले चेरडाक कशें तागेले आम्मा मेळ्ळी न्ही तशें त्या आम्मा भावान ताणें रडना पडे तो गुरू धांवन येता आवसुनी आमगेली आनी ताका पट्टून घेता आनी ताका पयले फुंकर मारता तागेल्या दुख्खांचेर. हां टेक इट इजी म्हूण सांगता. कांय हरकत ना चेरडा, सगळ्यांगेल्या आयुश्यान तूं हें कंडिशन एक ना एक दिवस येताची. हें जे आसा बद्धत्व जरी ते कल्पनेन केलेलें आसा तरी ती कल्पना कोणाकय चुक्क न्ही. जशी उपजल चेरडाक एकदम तो चमक म्हळ्यार चमकूंचें जायना. ताका उमथी पडका मुखार सरका आनी दिमकुल्यान वचका कडेन हगूर चमकूंचें शिकता. तशी तूं ह्या हान तूं त्रास घेवन पोडणू झडणू सगळें जाणू लासून घेतलें भाजून घेतलें कोरनात मल्ल्या आयला आनी तूं खरी प्रस्तावन जाल्या अंतर मनांत म्हूण तें ताका निरूपण करता ती. हां, जाला प्रपंची उदास मने घेतला विशय त्रास. तो मस्त रडता. ते गुरू मेळना पडे गुरू मेळका म्हूण पयलीं देवाल्या मस्त रडता तो. हांगा मुमुक्षू आनी साधक हांगा तूं फरक आसा. मुमुक्षू म्हळ्यार मुमुक्षू देवाल्या रडता आम्मा म्हाका गुरू दी म्हाका. कोण दाखविल वाट कोण दाखविल वाट गुरू विण कोण दाखविल वाट कोण दाखविल वाट दिशा न कळती या अंधारी नसे आसरा नसे शिदोरी. दिशा न कळती या अंधारी नसे आसरा नसे शिदोरी. सांज पाठीशी आले भरुनी लोचन काठोकाठ. दिसना कुठे पहाट गुरू विण कोण दाखविल वाट कोण दाखविल वाट.
सद्गुरुनाथ महाराज की जय म्हणका. इथे म्हळ्यार ताका तागेल्या मनान एक विशयाचो त्रास करून घेतलो. म्हळ्यार हेचे विशय ताका जे प्रिय आशिल्ले, हे त्याच जरीपू ताका प्रिय आशिल्ले. ते आत्तां सांगता की तो मनी जाहला उदास, मने घेतला विषय त्रास. म्हणे आता पुरे सोस संसारीचा, नक्क बाहो संसारू, इतलं वाईट माया नक्क मका. श्रीराम, प्रपंच जाईल सकळ, येथील श्रमतो निर्फळ. आता काही आपुला काळ सार्थक करू. ऐसी बुद्धी प्रस्तावली, पोटी अवस्था लागली. म्हणे माझी वयसा गेली, व्यर्थची आवघी. मगल वर्ष पुऱ्या फुकट गेली आयुष्याची. अवस्था लागली म्हणकले तळमळ लागल्या पोटांतून. पूर्वी नाना दोष केले, ते अवघेची आठवले. पुढे येऊनी उभे ठेले अंतर्यामी. संत तुकारामांगल तशी अवस्था झालेली. कोण्णे हांतू थानू चुकून वचनी. सगळ्यांक ह्या अवस्थेन थानू, मुमुक्षु अवस्थेन थानू पार पडका लागता. तावळ गुरु मेळटा ती. तेमीत मुमुक्ष अवस्था, यो हांव मुमुक्ष मात्र वे म्हूण न्हय. इट इज अ प्रोग्रेस. दो इट इज नॉट परफेक्शन, इट इज अ प्रोग्रेस टुवर्ड्स द बेटर एंड. कळलं वे? तेमी ते पूर्वी नाना दोष केले, ते अवघेचे आठवले. पुढे येऊन उभे ठेले अंतर्यामी. आणि तावळी आठवे यमाची यातना. भय दिसच्या लागल्यात ताका. अयो बा, हांव इतले जाणांक दुखयल्या, इतले जाणांक गेल पाप हांव घेतल्यान ती. तेणे भयची वाटे मना, नाही पापासी गणना म्हणून या. नाही पुण्याचा विचार, झाले पापाचे डोंगर. आता दुस्तर हा संसार, कैसा तरो श्रीराम. आपले दोष आच्छा दिले, हांवें मगल दोष निप्पोवन दवरले. सगळ्यांक एक नमुन्याचे हें केलें, कसले केलें ताका सगळे उडास जाता. तो म्हणटा आपले दोष आच्छा दिले, ते कवर केले आणि भल्यास गुण दोष लाविले. हो कसलो, तो वायटू, हो वायटू, सगळे वायट, हांव मात्र बरो. यो हांव कितलो बरो, हांव कितलो बुदवंतू, हांव कितलो श्रीमंतू, हांव कितलो लर्नेड, हांव कितलो बहुश्रुत. मगल इतली साधन चलता, म्हाका देवाल इतले हेच. अशी तशी सगळे हात तूं बोंदूपणा. तरी कल्ले आपले दोष आच्छा दिले, भल्यास गुणदोष लाविले. देवा म्या व्यर्थची निंदिले, संत साधू सज्जन. देवा, हांव संत सज्जन साधू सुद्धा पळयनीत रे. म्हळ्यार सगळ्या तूं संशयूच घेतलो. आणि आत्ता म्हाका कळटा की निंदे ऐसे नाही दोष, ते मज घडले की विशेष. माझे अवगुणी आकाश बुडो पाहे. संबंध आकाश बुडतल तितले मगल अवगुण असते. कसले अवगुण? नाही ओळखिले संत, नाही अर्चिला भगवंत. पूज करणी केने देवाल सम मनापासून पूज करणी. आय नेव्हर कनेक्टेड माय सेल्फ विथ गॉड. नाही अतीत अभ्यागत संतुष्ट केले. आत्ता कळता, अरे देवा, तूची एक अतिथी जावन आमगेल घार आयिल्लो आनी हांव तुका हाकलून दिली. तुका भीक मागूंक लाज दिसन हांवें हात पाय धड आसा ती म्हणून, आनी हांव खाली पेटयलें. म्हणल्यार इतलें अन्न आशिल्लें, वायट जावन कचऱ्या बालदें उडयलेलें हांवें जाल्यार ताका दिनी, ताका खावच्या दिनी. पूर्व पाप ओढवले, मज काहीच नाही घडले. मन अभाटी पडिले, म्हळ्यार आडवाटेन अडचणीन पडले. तर अक्कल करच्या वेळ मन अभाटी पडिले सर्व काळ श्रीराम. नाही कष्ट विले शरीर, नाही केला परोपकार. नाही कष्ट विले शरीर, नाही केला परोपकार. नाही रक्षिला आचार काममध्ये. भक्ती माता हे बुडविली, शांती विश्रांती मोडिली. मूर्खपणे म्या विघडिली, सद्बुद्धी सद्वासना श्रीराम. आता कैसे घडे सार्थक, दोष केले निरर्थक. पाहो जाता विवेक उरला नाही. आता विवेक म्हळ्यार योग्य विचार, योग्य मार्गावेल विचार हांव केन्नाय करनी. तो करूंक जायना म्हाका. कोण उपाय करावा, कैसा परलोक पावावा. कोण्या गुणे देवाधिदेवा, तू पाविजेल श्रीराम. नाही सद्भाव उपजला, अवघा लौकिक संपादिला. सगळं लौकिक प्रतिष्ठ मिळेल हांवें,
दंभ वरपंगे केला गर्वाने आपण हें जावन वचुलो माथ्यार चोड बसलो खटाटोप कर्माचा श्रीराम. कीर्तनय केलें कल खातीर केलें. म्हाका कीर्तन सुद्दांय करूं येता, म्हाका खंयचेय हांत कमी ना हांव म्हळ खातीर कीर्तन केलें, दुसऱ्या दाखोवचे खातीर. कीर्तन केले पोटासाठी देव मांडिले हाटवटी. देवांगल बाजार मांडला हांवें. आहा देवा बुद्धी खोटी माझी मीच जाणे. हांगा एक लक्षांत येता, एक फावट ते गांवां वचुलेली, थंय संत राबताल खंय ते पळोवनची हांवें वचुली. पळय त्या संतांगेल कुटुंबांतली मंडळी थंय टोपली घेवन बसल्या. हांगा संत तुकाराम बशिले. टाका म्हणाले. टाका म्हळ्यार पयशे घालचे तांतू, कळ्ळें? अशी नमुन्याने हे टाका ते टाका अशी. तशी देव मांडिले हाटवटी. आहा देवा बुद्धी खोटी माझी मीच जाणे. म्हाकाच कळता हांव चुकीच केलें. श्रीराम. पोटी धरुनी अभिमान शब्दी बोले निरभिमान. हांव कितलो निरहंकारी म्हूण म्हणटा आनी ह्या निरहंकारी आशिल्ल्याचोच अहंकार भयंकर. अंतरी वांछुनिया धन ध्यानस्त जालो. ध्याना म्हूण बसली की आतां खंय खंयची शेअर्साचे भाव वाडले ती हो विचारू, खंय इन्वेस्ट करची वरल्या हो विचारू. आनी कोण एक साधू सो जावन बसलो, कोण आयले ती म्हण हगूर पळयत तो. आनी तांगेल कल्पना करता बसता की हातून श्रीमंत कोण हांगा जास्ती डोनेशन दितले म्हण. आनी हेंची ध्यान ताका. श्रीराम. वित्पत्तीने लोक भोवन दिले. वित्पत्ती म्हळ्यार कळ्ळें की शास्त्राचें ज्ञान मस्तच म्हणून दाखोवचें लोकांक भोवन दिले ताणें. पोटासाठी संत निंदिले, दुसऱ्यांगेर निंद केली. माझे पोटी दोष भरले नाना प्रकारीचे. श्रीराम. सत्यतेची उच्छे दिले, मिथ्यतेची प्रतिपादिले. जे अगदी मिथ्या असं गोत्तसून हे सत्य नाही ते सत्य म्हणून सांगून ऐसे नाना कर्म केले उदरंभरा कारणे. हो याग करुया तो हे व्रत करुया अशी सांगून नुस्तेंपणीने लोकांक हातान पयशे उकळयले स्वतागेल पोट भोंवचे खातीर. आनी मुखार कले ऐसा पोटी प्रस्तावला निरूपणे पालटला तोची मुमुक्षु बोलिला ग्रंथांतरी. श्रीराम. पुण्यमार्ग पोटी धरी सत्संगाची वांछा करी विरक्त झाला संसारी या नाव मुमुक्षु. कळ्ळें? पुण्यमार्ग पोटी धरी आत्ता ताका कळ्ळें. पोटी प्रस्तावला पोट्टान थावन प्रस्तावना परावाचे थावन परावाणीन थावन ताका बेंबीच्या देठा पासून म्हणटात न्ही ताका कळवळ आयलो. अयो देवा हांव कसले नमुन्याचे घोडचुक्क कोण बसला आतां म्हाका कोण कैवारी. निरूपणे पालटला कोण की ताका सांगलें ना गुरू मेळ्यार तुका समज जातलो देवा भिवू नाका म्हूण. आनी तो पालटलो. तो गुरूगेल शोधाक लागलो. तोची मुमुक्षु बोलिला ग्रंथांतरी. पुण्यमार्ग पोटी धरी सत्संगाची वांछा करी म्हळ्यार इच्छा करता सत्संग जावंका म्हूण. खंय सत्संग आसकी थंय वता तो आनी मना पासून आयकुनच्या बसता. तेन्ना विरक्त जाला संसारी या नाव मुमुक्षु. श्रीराम. गेले राजे चक्रवर्ती माझे वैभव ते किती म्हणे धरू सत्संगती या नाव मुमुक्षु. आता ह्याच वैभवाचे ताका भयंकर गर्व जालेलो. जाल्यार ताका कळता की मृत्यू न म्हणे हा थोर, मृत्यू न म्हणे हा वीर, मृत्यू न म्हणे राजा चक्रवर्ती राजा थोर, मृत्यू न म्हणे. तशी ताका कळता हे इतले राजे चक्रवर्ती तांगेल वैभव ते कितले. तो नेपोलियन आयिल्लो अशे हात उगडे करून वचुलो. येतनाय आमी खाली हातान येता ती, वतनाय खाली हातान वता ती. त्यामुळे मगल वैभव ते कितले म्हणून हांवें कल खातीर गर्व केलो. माझे वैभव ते किती म्हणे धरू सत्संगती आता या नाव मुमुक्षु. श्रीराम. आपले अवगुण देखे विरक्ती बळे ओळखे आपणासी निंदी दुःखे या नाव मुमुक्षु. आता हांतू संत तुकारामांनी बरयलें भोव हें तांगेल जीवनाची संतांगेल चरित्र आमी अवलोकन करचें. तांगेल चारित्र आमच्यान तेमकां तांगेल मुमुक्ष अवस्थेन तांणी प्रत्येक तांगेल अवस्था अभंग बरो नोट करून दवरल्या. कळ्ळें? तर तांणी म्हणटात माझे मज कळो येती अवगुण, माझे मज कळो येती अवगुण, काय करू मन अनावर, माझे मज कळो
येती अवगुण. आता आड उभा राहे नारायणा, दया सिंधुपणा सार्थ करी. माझे मज कळो येती अवगुण, माझे मज कळो येती अवगुण. वाचावदे परी करणे कठीण. देवा म्हाका मगला अवगुण सगळे दिसच्या लागले. हे हातान अवगुण वचून म्हाका गुणांत येवंक हांव अत्यंत इच्छित जाल्यार कशी येवं. दिसता, मनाक दिसता, तोंडान हांव म्हणटा अवगुण सोडता म्हणून, जाल्यार साध्य जायना. इत्याक इंद्रिया अधीन झालो देवा, इंद्रियांच्या अधीन जावन बसला. वाचावदे परी करणे कठीण, इंद्रिया अधीन झालो देवा. त्यावेळी तुकाराम देवाकच सांगता, तुका म्हणे तुझा ऐसा तैसा दास, न करी उदास माय बापा. ह्या आज एकादशी दिवसू आमगे कसले जे काय अवगुण आसा ती देवा, ते म्हाका गुणांत बदलच्याक, अवगुण सोडच्याक म्हाका मदत करी. हांव ते अवगुण सगळे तुगेल पांयारी शपथ घेवन तुगेल पांयार घालता. आनी मुखार हांव तशी वागची ना. गोपाल कृष्ण महाराज की जय. गेले राजे चक्रवर्ती, माझे वैभवते किती. म्हणे धरू सत्संगती, या नाव मुमुक्षु श्रीराम. आपले अवगुण देखे, विरक्ती बळे ओळखे. मुख्य म्हळ्यार ॲडमिट करनाशिल तो, ताका कळनाशिल्लेच न्ही. ताका खंयकी म्हळ्यार तो कशी वागता हें ताका कळना न्ही. एक तर ताका हे अवगुण आसत हें कळनाशिल्लें. म्हळ्यार इतलें बेशुद्ध प्रपंचीक, फक्त प्रपंचाच पळयतालो आनी मुखार मातशी विचार ना. तसल्याक आतां ही स्टार्टेड एडमिटींग की भय मगल हे अवगुण आसत हें पयलीं कळका. मगल कोणें सांग तुगेल तोंडाक काळें लागलें म्हळ्यार तूं कल करचें मगल तोंडा लागल्यार म्हणून. अरे तुगेल तुका दिसना न्ही काळें लागलें तें, म्हळ्यार कल करचें. तावळी आपले अवगुण देखे, विरक्ती बळे ओळखे. आपणासी निंदी दुःखे, या नाव मुमुक्षु श्रीराम. म्हणे मी काय अनउपकारी कोणाचेर केने उपकार करनी ती. म्हणे मी काय दंभधारी, म्हणे मी काय अनाचारी, या नाव मुमुक्षु. म्हणे मी पतित चांडाळ, म्हणे मी दुराचारी खळ. खळ म्हळ्यार हांव दुर्जन, हांव हो खलनायक आसा. खलांत सुद्दां नायकूची, दुराचारी केन्नाय सदाचारी जायनी. म्हणे मी पापी केवळ, या नाव मुमुक्षु. भयंकर पश्चाताप जालो ताका. ह्यो हांव अशी वागलें मगल पुराय वर्स गेल्ली आयुश्याची परत येना ती. आतां मुखार तरी तावळी ते गुरू जेन्ना मेळटात न्ही ते ताका सांगता ती भिवू नाका. ही अवस्था प्रत्येकल्यागेर आयुश्यांत येता. जाल्यार तुगेल प्रोग्रेस जाल्या, तुका कळच्या लागल तुगेल चुकता म्हणून. चल मुखार वाटेक वचा. म्हणे मी अभक्त दुर्जन, म्हणे मी हीनाहून हीन. म्हणे मी जन्मलो पाषाण, या नाव मुमुक्षु श्रीराम. म्हणे मी दुराभिमानी, म्हणे मी तपीळजनी. म्हणे मी नाना व्यसनी, या नाव मुमुक्षु श्रीराम. म्हणे मी आळसी आंगचोर कामचोर. म्हणे मी कपटी कातर भित्र, मनांत हांव भयंकर भित्र जाल्यार दुसऱ्यांचेर मात्र बोट दाखोवचें वचचें. म्हणे मी मूर्ख अविचार, या नाव मुमुक्षु. म्हणे मी निकामी वाचाळ, नुसतें उल्लोंच मस्त करचें काम कमी. म्हणे मी पाषांडी तोंडाळ, सगळ्याले तोंडाळ उश्ट सो, सगळ्याले उल्लोंच, कोणा लागीं सम उल्लोंच ना. म्हणे मी कुबुद्धी कुटीळ, सगळें कारस्थान करची, या नाव मुमुक्षु. आतां हें सगळें मी निकामी वाचाळ, म्हणे मी पाषांडी तोंडाळ. आतां हांत तूं बद्ध आनी मुमुक्षून कल फरक आसा की हांव हो इतलो वायट आसा. हे अवगुण ताका मुखार येवन नांच्या लागले तागेल मुखारी. तावळ ताका भयंकर भंय दिसलें, राक्षस अशें ते तुका खाता म्हूण आयले. तावळ या नाव मुमुक्षू. ते जशी ते चेडू पोलिसांक पळोवन भिल्ले, मगल आवस खंय गेली आनी ते अम्मा भावान अम्मा तूं यो म्हूण रडलें. तशी म्हणे मी काहीच नेणे, म्हणे मी सकळाहुनी उणे. सगळ्यांत वरिश्ठपणस म्हूण दिसतल्याक आतां कळलें. म्हणे मी सकळाहुनी उणे.
आपली वर्णी कुलक्षणे या नाव मुमुक्षू. एक पोलीस हाजेर बरें काम आशिल्लो, रिटायर जालो. रिटायर जायना पळय खंय की गोमटे करून राबतालो. सून भयंकर जोर आशिल्ली. हां, बाकी वेळार ताणें सर्विसांत आसतना तो सगळें हाडतालो न्ही, बाबा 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 करून मस्त तागेले मुखार मुखार करताली. आतां तो रिटायर जाल्लो, तागेलें इनकम कमी जालें, पेन्शन अगदी मिगर पेन्शन. हांकां पळोवंक लागता म्हणलें की तिगेलो खर रंग दिसच्या लागलो. म्हळ्यार असलेच संस्कार न्ही. ती सान्न प्रायर सून जावन आयिल्ली, तिजेर जर बरे संस्कार केले ती बरें करून वागतली. जाल्यार ना, संस्कार हांवेंच तिजेर वायट केले, तो पोलीस म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार आपण रिटायर जावन आयलो आनी तिन एक दीस पावसां भिजून आयले खंय, तर ते पांयां सगळो चिक्कोल लागिल्लो. त्या चिखलात काय हे बाबा, कसलें हें, आत्तां म्हगेलें कामाची न्ही, इतलें लायझॉन घालून आनी पुशिल्लें, तुवें सगळें घाण केली अशी, इतलें व्हड्ड जाल तुमी, तुमकां हें सांगपा लागता हांवें, अशी ती मांवाक म्हणाली. म्हळ्यार कशी जाल्लें आसतलें ताका, कल्पना करात. सगळे जाण अशी सॅल्यूट दितले लोक. हां, ते खंय आनी हें अशी. हां, म्हणे मी काहीच नेणे, म्हणे मी सकळाहुनी उणे, आपली वर्णी कुलक्षणे या नाव मुमुक्षू. पण आतां ताका कळटा की हांव खंय चुकलो. हांव तरी वायट वागलोची, पण अशी वागून वायट कशी वागच्या लागा हाजें बीज हांव घरच्यांगेल्या मनांत रुजयलें. तेमी ती आज तांकां धैर्य जाता की म्हाका कशी वागोवचें. म्हणे मी अनाधिकारी, म्हणे मी कुश्चिळ अघोरी, म्हणे मी नीच नाना परी या नाव मुमुक्षू. म्हणे मी काय आपस्वार्थी अप्पलपोटी असावं, म्हणे मी काय अनर्थी, म्हणे मी नवे परमार्थी या नाव मुमुक्षू. म्हणे मी अवगुणांची रासी, म्हणे मी व्यर्थ आलो जन्मासी, म्हणे मी भार जालो भूमीसी या नाव मुमुक्षू. अशी त्या मुमुक्षूक इतले पश्चाताप जाता, हां, की हांव भार जाला भूमीक. आपणास निंदी सावकाश, हे इतलं इम्पॉर्टंट असं हो श्लोक. आपणास निंदी सावकाश, पोटी संसाराचा त्रास, धरी सत्संगाचा हव्यास या नाव मुमुक्षू. प्रत्येक एक सुद्धा सत्संगात सोडणी ताणें. प्रत्येक एकडे वचून सगळ्यांगेलें आयकूनच्या लागलो, कोण कल सांगता. नाना तीर्थे धुंडाळली, शमदमादी साधने केली. हां, तूं साधन मनापासून करूं सुरू केलं जाल्यार ताका गुरू ना न्ही, कळना ताका. नाना ग्रंथांतरे पाहिली शोधून या. आतां ह्या ग्रंथांतरांत खरो गुरू मेळका जाल्यार खंयचे गुगल आमकां हेल्प करूं शकना. फक्त संत हेल्प करतात, सज्जन हेल्प करतात. तर थंय वचून तीर्थयात्रेन केलो उपयोग ना. स्वतागेल मना कशी नामस्मरण करता राबलो, देवा अम्मा म्हाका सोडून घाल नाका, अम्मा म्हाका सोडून घाल नाका. एकच प्रार्थना की यो म्हाका मेळू यो. तेणे नवे समाधान ग्रंथांतरे पाहिली शोधून या, परी तेणे नवे समाधान वाटे अवघाच अनुमान, म्हणे रिघो संतास शरण या नाव मुमुक्ष. देहाभिमान कुळाभिमान द्रव्याभिमान नानाभिमान, सांडूनी संत चरणी अनन्य या नाव मुमुक्षु. अहंता सांडूनी दूरी, आपणास निंदी नाना परी, मोक्षाची अपेक्षा करी या नाव मुमुक्षु. आता तागेलें ध्येय बदललें. पयसो करचो, प्रसिद्धी मेळोवची, हें तागेलें जें ध्येय आशिल्लें तें बदल न्हू. आतां तो मोक्षाची अपेक्षा करी, मोक्षाची इच्छा करतलो तो मुमुक्षू. आनी ज्या हागल मोहाचो क्षय जालो, लोभाचो क्षय जायत गेलो, म्हळ्यार कमी जायत गेलो, तो मुमुक्षू. मुमुक्षुवाचो अर्थ तो. ज्याचे थोरपण लाजे, जो परमार्था कारणे झिजे, संतां पायी विश्वास उपजे या नाव मुमुक्षू. स्वार्थ सांडून प्रपंचाचा, हव्यास धरिला परमार्थाचा, अंकित होईन सज्जनांचा, म्हणे तो मुमुक्षू. ऐसा मुमुक्षू जाणीजे, मुमुक्षात कशी म्हणून कळले वें म्हणटात समर्थ. संकेत चिन्हे ओळखीजे, पुढे श्रोती अवधान दीजे, साधक लक्षणी. श्रीराम इति श्रीदासबोधे गुरुशिष्य संवादे पंचम दशके मुमुक्ष लक्षण नाम समास 8वा. पंचम दशक 500 दशक आणि 8वं समाप्त हांगा समाप्त जाता. श्रीराम. तरी आज आमी हांगा राबया आणि फक्त समर्थ पाप हांचे खातीर ते प्रार्थना करतात, सगळ्यां खातीर कल करतात ही प्रार्थना. मुखालपण परत आमी ताजें हें करया, रिकॅप हाजें केलें म्हळ्यार हें अगदी म्हत्वाचें आसा.
कल्याण करी राम राया, राम राया कल्याण करी राम राया. जनहित विवरी, जनहित विवरी, जनहित विवरी, कल्याण करी राम राया, राम राया कल्याण करी राम राया. सगळ्यां खातीर त्यांनी प्रार्थना केली. अपराधी तळमळ तळमळ होतची आहे, हे जन हाती धरी दयाळा, कल्याण करी राम राया. अपराधी जन चुकतची गेले, चुकतची गेले, तुझा तुची सावरी दयाळा रे, कल्याण करी राम राया, राम राया. कठीण त्यावरी कठीण झाले, कठीण झाले, आता न दिसे उरी दयाळा. हे एक मुमुक्षू जावन त्यांनी म्हणल्या. मुमुक्षू गेल हे वर्णन असं. हां, सगळे मुमुक्षू जाना खातीर त्यांनी प्रार्थना केल्या की तांकां देवा तूं पाव आनी वेळ कोर नाका, मोर वतले. तशी कठीण त्यावरी कठीण झाले, आता न दिसे उरी दयाळा, कल्याण करी. कोठे जावे काय करावे, आरंभिली बोहरी दयाळा, कल्याण करी. रामदास म्हणे आम्ही केले पावलो, दास म्हणे आम्ही केले पावलो, केले पावलो, दयेसी नाही सरी दयाळा. देवा तुका दय कशी असता हाजो अनुभव हांव घेतला. तेमी ह्या लोकांचेर ह्या लोक अशी वळवळतात पळोवन म्हाका तळमळ तळमळ जाता असं. तेमी ती म्हाका कशी पावलो तशीच तांकां पाव आनी कल्याण करी राम राया, राम राया. जनहित विवरी, जनहित विवरी, कल्याण करी राम राया. जय जय रघुवीर समर्थ. जानकी जीवन स्मरण, जय जय राम. हे आता कीर्तन पुष्प आम्ही समर्थांगेर चरणांचेरी, रामस्वरूप समर्थांगेर चरणांचेरी घाली. आनी बेग्गी येवन मुमुक्षूचे आमकां साधक कर देवा. समसाधन करून घे आमचल्या थानू, आंगार बसून मात्यार बसून करून घे म्हणून प्रार्थना करुया. आनी आमी सरेंडर जावया तांकां. आज एकादशी दिवस पंच ज्ञानेंद्रिय, पंच कर्मेंद्रिय आनी आमगेलें मन सगळें सरेंडर करून आमी वील गेट कनेक्टेड टू हिम. आणि सभा प्रारंभ प्रार्थना. म्हणा ती सभा प्रारंभ प्रार्थना. साधका सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः, अवस्था शाम्भवी मेस्तु प्रसन्नोऽस्तु गुरुः सदा. सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः.